हिंदूंक वाचोवपी हो हिंदुत्ववादी सरकार आयज हिंदूंच्या घराच्या तेकोनूच हांगा प्लांट धाडटा आनी तेच हिंदूंच्या भुरग्यांक आयज रेस्पिरेटरी डिजीज जावन तेंचे फुफ्फूस आसा तेंचे लंग्स आसा हे काबार करून तेंचो जीव घेवपाक सोदता जाल्यार हे हिंदुत्व सरकार कितें. धारगळ वाठारांत RMC प्लांटाक थळाव्यांचो विरोध चालूच आसा. प्लांटाक लागून थळाव्यांक प्रदुशणाचो त्रास जाता. लोकांनी पंचायतीत आनी कोर्टातय निवेदन दिल्यात. कांय दीस काम बंद केले, आतां परत चालू केला. जिविताक धोको आशिल्ल्याचे थळावे सांगतात. RGPच्या मुखेलीन वाठारांत जावपी प्रदुशण मिडियाच्या नदरेक हाडला. पेडण्या धारगळी 2 खांब लागसार RMCचो प्लांट चालू आसा. प्रदुशणाक लागून थळावे तिडकल्यात. चारय वाटेन लोकांची घरां आसात, लोक धुल्ल खातात. पंचायत आमदार हात दोमडून बसल्यात. मनोज परवान हो मुद्दो मिडियाचे मजतीन लोकां मुखार हाडला. हांगा जेन्ना हो प्लांट स्टार्ट जावपा आसलो तेन्ना MLA येयल्लो, बंद उडयल्लो. जाल्यार हो प्लांट आतां एक वर्सान उबो कसो जालो आनी MLA खंय न्हिदला? हांगल्यान MLAचे घर जर अशें पळयत, हांगा झाडां येतात. हांगा 300-400 मिटराचेर हांगा 400-500 मिटराच्या भितर MLAचे घर आसा, बंगला. तेका तेच्या बंगल्यान सगळे सूख सोयी आसतले. फाल्यां तो हांगा पडलो जाल्यार हांगल्यान आपले पॅक करतलो गांव दुसऱ्या गांवान वयतलो, आपल्या गांवान वयतलो, थंय रावतलो, तुझ्या दुसऱ्या बंगल्यार रावतलो. हांगल्या लोकांचे कितें एक रेजिडेन्शियल एरिया. हांगा सायडीक जर तुम्ही पळयत जाल्यार सगळी कडेन घरां आसा आनी ही घरांच्या सायडीकूच तेकोन, म्हणजे हो जो प्लॉट आसा हो इंडस्ट्रियल प्लॉट आसा, बट हो सामको रेजिडेन्शियल एरियाक तेकोन आसा. आतां हांगा जी घरां आसा ह्या दुर्गाक एक्झॅक्ट सामके, म्हणजे 20-25 मिटर सुद्दां डिस्टन्स ना. इतल्या देगेक हांगा हो प्लांट, त्या प्लांटाक हे पर्मिशन दिल्लेले आसा. ते पर्मिशन आतां कशें दिलें, कोणें दिलें आनी तेचेर तेच्या फाटल्यान कितें आसा पळय हें सोदून काडपाचें सद्द्या काम चालू आसा. पूण हांगा जे लोक आसा, हांगा जे लोकल्स आसा पळय, ते नॉन स्टॉप हेच्या अगेन्स्ट आवाज काडीत आसा. गेल्या फावटी तेंच्यांनी ऑलमोस्ट 300+ सिग्नेचर घेवन तेंच्यांनी लॅटर्स केल्ले, कोर्टान गेले, पंचायतीन ग्रामसभेक रेजोल्युशनां सुद्दां घेतलेली आसा. आमकां त्रास जाता तेन्ना आमकां हेजेर उत्तर तुमी दिया म्हणून आमी तेंच्या कडेन सगळ्यां कडेन मागलें. तें मागल्या बरोबर तेंच्यांनी म्हाका कोणीच म्हाका उत्तर दिवंक ना. उत्तर कोणी दिवंक ना म्हणटकूच म्हाका म्हाजे एक चीज सगळीचे टावन प्लॅनाक गेला म्हणून, डायरेक्ट पंचायतीक गेला म्हणून येयलें. ताजे उपरांत एक लेटर येयलें, तेंकां येयलें आनी म्हाकाय बी येयलें. आनी त्या लेटराचेर तेणी तेजेर कांय सुद्दां कांय घेवंक ना. हांवें 2 हांगासर मिटींग सुद्दां घेतल्यो ह्यो आमचे हे पत्रकार भावान आमचे मेळून आमी घेतले. तेज्या नंतर ते तेंच्यांनी येवन हांगासर ती पंचायतीन हांगासर ती बंद केली. बंद केली आसतना तेंच्यांनी ताबडतोब परत आनी ती चालू जाली आनी आतांय बी चालू जाली. तेजेर कोणूच तेजेर एक्शन घेयना. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकर, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकर.